गावठी हितून आमी शेणाचो मळपो म्हणटा तो शेणाचो मळपो जालो आनी आमी जेवंक बसले दनपारचे सांगपाक म्हाका कितें जाता मनासून रडोंक येता जेवंक बसले न्हू त्या टायमार केलें खबर आहा वारें येयलें वावठळ जाली म्हणटा वारें ही वावठळ वारें सगळें धूळ आमच्या जेवणान पडली सबंद धूळ म्हणजे शेणाचो जो मळपो आमी शेण काडल्या उपरांत ती जाता न्हू बारीक बारीक तें सगळें भितून पडलें आनी आमी तशे जेयले आनी सायबिणीक पांयां पडले आनी सायबिणी म्हणलें आमी पळय अंदू हे धुल्लो खाल्लो आमी तशे जेयले पांयां पडले कोणूच हें करूंक ना तस्सो धुल्लो आमी सायबिणी पाव आमकां म्हणलें माफ कर आनी आमी तो तस्सो धुल्लो खाल्लो. नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक आयच्या नव्या व्हिडिओत येवकार. गोंयची शिरगांवची लयराई मायेची जात्रा सगळ्याक फामाद आसातूच, पूण शिरगांव माये खातीर लयराई माये खातीर जे धोण उपास करतात एकवत पाळटात ती संकल्पना कितें ही थोड्यांकूच खबर आसतली. तर आयच्या व्हिडिओंतल्यान आमी तुमच्या मुखार दवरतली एकवत ही संकल्पना. येयात तर मेळून पळोवया एकवत म्हणल्यार कितें आनी तो कसो पाळटात. तर आता आमच्या बरोबर हांगा धोंड राविल्ले अशोक काका आसा. अशोक काका, कितली वर्सां जाली आता तुम्ही हे धोंड रावतात? म्हाका नमस्कार, म्हाजें नांव अशोक सदाशिव लाड. म्हाका धोंड रावल्याक हांगासर आमकां कमीत कमी आतां 25 वर्सां जाली. 25 वर्सां जाली. 25 वर्सां जाली. आनी त्यान पयलीं आमी मै लेकार रावताले. थंय रावताले? हय, मै लेक. आनी लेकार आमच्या त्या टायमाक आमचें देवूळ बी जावंक नासलें. मै लेकार म्हणजे असलें देवूळ आमचें तळेश्वराचें देवूळ आमचें. आनी त्या तळेश्वराच्या देवळान आमी थंय पयलीं सुरवातीक म्हणजे हांव जेन्ना सुरवात धोंड जालो, धोंड जावपाचें कारणूय तुमकां सांगता हांव. कारण तुमकां बेस्ट म्हणजे म्हाज्या आयुश्यांतलें मोठें संकट म्हाका सायबिणीन जो संकटांसून वयर आतां पर्यंत हे दीस पळोवपाक दवरलो तें म्हाजें संकट म्हणजे कितें म्हाका कॅन्सर जाल्लो. हय, आनी हांव तो कॅन्सर जाल्लो कारणान हांव सामको हेजे वाटेर आहलो मरणाचे. म्हाज्या भावान सांगलें की सायबिणी म्हाज्या भावाक बरो कर ह्या संकटासून आनी बरो कर तेन्ना आपूण तुका हांव हितूसून अमकाणासून धाडटा म्हाज्या भाव बरो केल्या उपरांत. आनी सायबिणीन हें उतर थंय भावाचें आमच्या आयकलें आनी म्हाका म्हणजे आज 26 वर्सां जालीं आनी हांव सारको बरो जालो त्या मरणाच्या वाटेसून कॅन्सरासून हांव बरो जालो. आनी त्या उपरांत मागीर हांव रोखडोच धोंड रावलो मै लेकार. मागीर थंय हांव 2 वर्सां रावलो मै लेकार 2. आनी थंय आमचें कितें जालें मागीर धोंड खूब वाडले आनी जागा मातशी कमी जावपाक लागली म्हणजे अपुरी जावपाक लागली. आनी आमच्या वांगडा आमी सादारण 15-20 एक जाण आसले धोंड. आमी सगळे देवूस भटवाडींतलेच म्हणजे देवूस भटवाडींतलेच म्हणना आमचे कुंडयचे आसा, पेडण्याचे आसा, हितूले तांबडे सुर्लाचे आसा, म्हणजे सादारणचे सगळे ऑल ओवर सगळे कडले धोंड आमी मेळोन रावता थंय. म्हणटकूच ते सगळे आमी म्हळ्यार 20 एक जाण आसले ते म्हळ्यार आमी हांगा आमचें घोटनेश्वर देवस्थान घोटनेश्वर देवस्थाना कडेन आमी कितें म्हणलें आमी हांगा रावया म्हणलें. पयलीं तुमी मया लेकी कडेन मै लेकार आमी पयलीं आसले आनी मागीर हांगा आतां जी सुवात आसा ही 2 वर्सां आमी थंय काडलीं देवळान. आनी मागीर आमची जागा ते आमी धोंड वाडले थंय म्हणून धोंड खूब जाले आनी जागा हेका लागून. आनी आमी म्हणलें मागीर आमचे सगळे म्हणलें हेवटेंतले भुरगे जे आसले आमी म्हणलें हांगाच रावया देवस्थान घोटनेश्वर हे देवस्थान. देवस्थान कोणाचें काका?
देवस्थान घोटणेश्वर म्हणजे हो आमचो घोटणेश्वराचे राखण्याचे हे असले पयलीं म्हणून त्याला घोटणेश्वर म्हणटा. हा आणि घोटणेश्वर देवस्थान म्हणजे हो कृष्ण कृष्ण श्रीकृष्णाचे देऊळ हा घोटणेश्वर. म्हणजे पयलीं हांगा गोठण, आता हांगासर देवस्थानचे आमचे गोठण जाता. म्हणटकर आमी कितें करप ते घोटणेश्वराचे देऊळ तेन्ना इतले हायट आसा. आमी जेन्ना येवपाक येयले तेन्ना काय नासले, उगडे आसले. म्हणजे उगड्यार. घुमटी असलेली हय फक्त घुमटी. आणि आमी जेन्ना हांगा येयले तेन्ना उदक सुद्दां नासलेलें आमकां हांगा. मेन धोणाक म्हणजे धोण म्हणून रावपाक आयले तेन्ना तेन्ना कांयच ना. आमी येयले देवापा सायबीणी पाव म्हणले आनी आमी थंय मयलेकासून येतना कांयच हाडूंक ना, आमचें सामान कांय हाडूंक ना. आमी बेश्टे येयले, हांगासर बेश्टो माटो घातलो. आनी हे जे आमी दिसता आतां तुमकां केलां आमी हे देवूळ जे, तेन्ना अशें आसले घड, सामके स्लोपींग आसले, अशें सामके स्लोपींग. बसोंक मेळनासलें, उठोंक मेळनासलें आमकां. त्या काळ आमी तेन्ना कितें केलें, शेण काडलें हांगासर. शेण काडलें आनी माटो बेश्टो घालून न्हिदपाक केलो आनी रांदपाक हें करून शेण काडून आमी रावले. आनी शेणाचो आमच्या गांवठी हितून आमी शेणाचो मळपो म्हणटा, तो शेणाचो मळपो जालो. आनी आमी जेवंक बसले दनपारचे. सांगपाक म्हाका कितें जाता, मनासून रडोंक येता. जेवंक बसले न्हू, त्या टायमार केलें खबर आहा, वारें येयलें, वावठळ जाली म्हणटा वारें. आनी कितले वर्सां आदी, 20-23 वर्सां आदी जाली, सुबेस म्हणटो येयले तेन्नाच 25 वर्सां जाली. तेन्ना ही वावठळ वारें सगळें धूळ आमच्या जेवणान पडली. सबंद धूळ म्हणजे शेणाचो जो मळपो आमी शेण काडल्या उपरांत ती जाता न्हू बारीक बारीक, तें सगळें भितून पडलें. आनी आमी तशे जेयले आनी सायबिणीक पांयां पडले. आनी सायबिणी म्हणलें आमी पळय कोणू हे धुल्लो खाल्लो आमी, तशे जेयले, पांयां पडले. कोणूच हें करूंक ना, तस्सो धुल्लो आमी सायबिणी पाव, आमकां म्हणलें माफ कर, आनी आमी तो तस्सो धुल्लो खाल्लो. आनी दुसऱ्या वर्सा म्हणल्यार आमचें सगळें देवूळ जालें. दुसऱ्या वर्सा देवूळ पळय सायबिणीन करून घेतलें. आमी केलें म्हणना, तिणी केलें. तिका खंत आसली, उदक तिणी दिलें आमकां. लायट कशें हाडटात, आतां नळाचें, हय लायट दिली तिणी आमकां. म्हणजे आमी सायबिणीन दिलें म्हणटा, आमच्या लयराईन दिली आमकां. लायट दिली, उदक दिलें आनी सगळें व्यवस्थीत. म्हणजे घोटणेश्वर देवस्थानचे जे लोक आसा आमचे जाणटे, ते जाणटे आनी आमचे सगळे लोक मेळोन मागीर देवळाची तयारी केली आनी बांदलें देवूळ आमी. काका बेतकाटी म्हणजे कितें? बेतकाटे म्हणजे जे बेतीची झाडां आसता, बेतकाटे म्हणजे आमी धोणाक लागून यूज करतात म्हणजे जात्रेक. ती व्हडली झाडां जाता बेताची, ते हाडप तेंच्यांनी. ते बाजारांत आमकां सद्या आतां इतके मेळटात. आमचे कडेन हांगा ती बेतकाटी जायना. चड करून म्हणजे घाटाक आसता. आमचे घाट आसा, चोरला घाट आनी हेवटेन हे घाट आसात न्हू, त्या घाटाक ती जाता. आनी थंयच्यान ती हाडून ते मार्केटान विकतात न्हू बाजारांत. थंयच्यान आमी ती बेतां रेडीमेड आसता, केल्लीं आसता. बेतां आसता ती, बेती अशी बेत आहा न्हू, तशी केल्लीं आसतात ती. तशी ती आमी हाडप मागीर, तेका बेतकाटे म्हणटा आमी. आनी तेका पिठात बीन अशें तेच करून दवरलेले आसतात, तेंच्यांनीच केल्ले. जे विकपाक हाडटाले आसता न्हू, जे कोणी विकपाक हाडटा तेच करून दवरता सगळे. आनी धोंड म्हणजे बेतकाटी आसूंकूच जाय ताचे कडेन, तशें आसा तें. म्हणजे प्रत्येक धोंड आसा, प्रत्येक धोंडा कडेन प्रत्येकाक बेतकाटी जाय. जो नवो धोंड पडटा तेणी नवी बेतकाटी दिवची पडटा. आनी थोडे अशे असतात की आतां समज म्हाजो बापूय धोंड आसलो अशें धरात आनी ते एक्सपायर जाले, तेच्या फाटल्यान हांव ताचो चेडो आसा. चेडो असल्या कारणान हांव तेणी ती म्हणजे फुडें ती परंपरा चलोवपाक जाय धोंडाची. ते बेत हांवें घेवंक शकता. म्हणजे एकूच बेतकाटी आसा, एकूच बेतकाटी ती जी पयलीं आहा न्हू बापाची आसता, बापूय आतां ना, ती बेतकाटी हांव जर आतां फुडें धोंड जातलो जाल्यार तीच बेतकाटी हांव घेवंक शकता आनी ती घेवन चलोवंक शकता फुडें, अशें आसा. आनी जो पळय तेजे कोण ना सारकोच नवीन कोण जाता तेणी नवीन बेत हाडप, नवीन बेतकाटी हाडप. आता जर नवो धोंड जर नव्या कुटुंबातलो रावता, म्हणजे तेजो कोणूच पयलीं रावंक ना, तेणे सगळे नवे हाडपाचे. आनी हरशी सुद्दां जो नवो धोंड जाता ताका सगळे नवे हाडचेच पडटा. ते नवे हाडपाक कितें कितें आसता? जशे आपले कपडे असतात, सगळे भितरले कपडे भायले कपडे सगळे नवे हाडचे पडटात. वाडाचे पोतो सुद्दां आमकां नवे हाडचे पडटा, जो नवो धोंड रावतलो पळय तो. थोडे आमी म्हाजे कडेन जायना म्हणटकूच हांव सायबिणी हात जोडटा आनी तिका सांगता म्हाजे कडेन सायबिणी
थंड उदकाचे माझ्याकडे न्हावंक जायना हय. परत परत तेन्ना हांव 3 दिसांक रावता बाकीचे भुरगे आमचे सगळे 5 दिसांक रावता बरे भाशेन सगळे मेळोन मिसळून 5 दीस तिजे कृपेन कशे वयता 5 दीस तेच, हय. ते आमकां कांयच कळना आतां आमी एकवत हे आयकतात हय हय, एकवत म्हणल्यार कितें एकवत म्हणजे कशें आसता पळय सांगता तुका हय. आमी म्हयनोभर पयलीं पाडवो जालो काय ना पाडवो जालो काय बाकीचे कांयच खायना म्हणल्यार मटण चिकन ना कांयच ना ना चिकन मटन ताती जावं ताती, सादारणशे आमी हॉटेलार शेव सुद्दां खायना हे ना ना हॉटेलान सादारणशे पळोवन हय. वयतले तशें करता आनी ना विलाजाक मागीर थोडे कितें करतले बाबडे परदेसार खंय आसता हम्म. तेका सायबीन माफ करता हय कशें आसता खंय पोटाचे भुकेक खंय कितें खावचें पडटा थोड्यांक उपाशी बाबडे दीस काडटा अशें आसता हय. परिस्थिती पूण आमी एकवत म्हणटा न्हू ते एकवत सुद्दां पाळटना आमी कितें करता आमी सारको तुका ना सो विचार येयलो ना सायबीन तुका विचार करून घालता हय. मनान तुज्या घालता ते खावं नाका म्हणून आ, विसारलो सुद्दां ती ताक करून तुका उगडास करतली हय. तू समज कितें खावपाक सुद्दां गेलो न्हू जाल्यार तुका ती उगडास करता ताकाच करून अरे तू हय. धोड म्हाजो तू हम्म. म्हाजो धोड तू ते खावं नाका म्हणून हय. आमी जर दोग जाण टच जाल्या हय. जाल्यार दोगो वचोन न्हांवपाचे हा. आनी येवपाचे आमी आमकां जेवता आमी बसता जेवणाक तेन्ना कोणाचो केस मेळ्ळो जावं आनी कितें मेळ्ळें हय. भितून मूय चडली जाल्यार तेणी आनीक जेवपाचो ना परत आनी जेवपाचो ना तेणी त्या पानावलो उठपाचो हय सरळ न्हांवपाचो न्हावन तू मागीर कितें फ्रुट्स हे खा आनीक मागीर तुका हें ना जेवण अशें ना ना हय. तुका अन्न आनीक ना आ, कळ्ळें गे म्हणटा तें हय. हें अशें आमचें हें आसा म्हणजे प्रथा. ही नेम आसा ते पाळचे पडटा पाळचे एकदां पडटा. तूं धुवन जालो हय. आनी एकवतान आयलो म्हणटा हय पाळचें पडटा हें पाळूंकूच जाय आमकां आनी ते वांगडा येवन सगळे रावप रांदप बिनप करप तेका एकवत म्हणटात हय हय तें आमी कितें करता आमी सगळे हे आतां आमी पयलीं हांगासर आमी आमी आमचे गोटनेश्वर देवस्थान हय आमी कितें करता हांगासर पयलीं येवप हम्म, पयलीं येवप 15 दीस पयलीं येवप हय. सगळें धुवप मागीर हे आमचे भुरगे सगळे आमी आतां आमचे कडेन मातशें उदका कडेन बी आमचे कडेन जावन तें जायना हय. पूण हे आमचे भुरगे जे आसता यंग भुरगे आमचे हय. आसता ते काम बेस्ट करता हा ते पयलीं येता सगळे हय. निवळ करता ते जाणटे येता बाबडे आमचे आतां ते कितें करता आमी तेंच्या कडेन आमी आसात हय पूण हे भुरगे जे आसा निवळसाण कितें करूंक जाय हांगासर कितें कितें म्हणजे करूंक जाय पाडवो जालो की ते हांगा येवन निवळ हय करून सगळें करतात. निवळ करता ते आतां तुमी हांगा रावपाक हय कितले दीस आदी येतात आमी रावपाक म्हणजे कितें करता हय शिवराक आमी एक दीस घरान अनवाळे म्हणटा आमचे हा हांगा अनवाळे आमी म्हणल्यार अनवाळे म्हणजे घरा कडेन सारको न्हावन धुवन हांगा कशें करता हय आमच्या देवस्थाना कडेन भायर आमी करता हय. तशें घरान करचें पडटा हा न्हावन धुवन सगळें घरान क्लीन करप तुजें हय. हांगा सुद्दां आमी आतां गोमुत्र मारता पयलीं हा पयलीं शुद्धीकरण हम्म, गोमुत्र मारप म्हणजे सगळें शुद्धीकरण जावप हय. आमी पयलीं आमची बायलां शिताडो घालतालीं ह्यो. हा शेणाचो तो शेणाचो शिताडो घाली आतां ते कितें आमी डायरेक्ट गोमुत्र मारता डायरेक्ट हा शेण झप करून मेळत ना न्हू हय गोमुत्र मारल्या कारणान सगळें शुद्धकरणान येयलें हम्म, गोमुत्र मारल्या का ते मारता आनी मागीर सगळे भुरगे आमचे आमी 1-2 दीस रांदता रांदतात. हे करून देवाचे हय आनी तितून करून आमचो टायमपास असो जाता की 5 दीस केन्ना गेले हे कळना आमकां अशें दिसता की आमी अशें म्हणटा एकदां मनान की जात्रा आमची शिरगांवची वर्साक 2दा जावंक दोनदा जाय. अशें आमकां दिसता कित्याक 2दा जावचें कशें दिसता बरी मजा कशी जाता सगळेच तशेंच सगळे वांगडा येता ह्या निमतान हय भरपूर काका आता 5 दीस हांगा दोन जेवपाक रावतात आणि एकवतान तुम्ही हांगा रावतात म्हणटून कशी कितें व्यवस्था आसता जेवणाची व्यवस्था म्हणल्यार आमगेले भुरगे आसा ते सगळे हे करता हा. हांगासर तयारी बरी करता हय. आमी हांगासरले न्ही आमी कुणयच्यान येता हांगासर पुणेच्यान येतात. कुणयच्यान येता हय. आमी हांगासरले न्ही हे हांगासरले भुरगे हे सगळे आमकां सगळे हेल्प करून दवरता हांगा. सगळे सामान कितें जाय जेवणाक कितें जाय सगळे ते हाडून दिता हा आणि आता जेवण असता पळय हय. तेव्हा कातूंक जाय वा शिनूंक जाय हय. त्या आंगार बाबा उदक वतून ते हय, वले सगळे वल्यांनीच हय करता. तशें कित्याक असतात सगळे आमचं देवाचें आसा न्ही आमी भुरगे आमकां कांय खबर ना हय. ते जाणटेले करून येयला ते आमी आतां चलयता फुडें हय हय आमकां तितूंतलें कांय खबर ना कित्याक न्हांवंक जाय वल्यांनी म्हणून ते आमकां कांयच कोणाक कांय कळना जाणटे कितें करून येयल्या ते आमी फुडें चलयता हा जाणटे आमकां सांगता आमी ते पाळटा हय म्हणजे आता केन्ना केन्ना अशें वले न्हावप जाता रांदपाच्या वेळार म्हणटा आमी आतां हय. चाव केली हम्म. चाव करता आसतना न्हावन करता हय वल्यांनी करता हम्म. मागीर चाव पिता आसतना वल्यांनी
हय. मागीर जेवण करपाक ओल्यांनी जेवण करपाक वाल्याने सुक्यांनी काय ना. आणि सकाळी केल्ले जेवण आसा ते तुम्ही परत ना, सांजचे ना, ना, जेवणा आता एकदा कितें वापरिल्ले ते हय. ना आता तेल बीन सुद्दां आतां आमी आतां वापरिल्लें हम्म. ते सांजचे आमी भायर उडयता हा ते परते रिटर्न परत्याने ना वापरिना. ना ना कांयच ना की नाल्ल फोडलो उरलो जाल्यार तो सुद्दां आमी परतो हेका घेयना म्हणजे रांदपाक आता आता जर Fresh सगळे. दंपारच्या जेवणाक सगळं फ्रेश म्हणजे Fresh, fresh. कातप सुद्धा तेन्नाच्या तेन्नाच तेन्ना करून ते तेन्ना. करपाचें. मागीर राती काय ना सांजे कांयच दवरिना हा मागीर परते सांजे नातले परते करता जेवण. म्हणजे परत वेगळे जेवण हय रांदपाचें. परते सगळे हे भायर उडोवपाचें सगळें. जेवणान कितें आसा ते तुमी अवॉइड करता का? म्हणजे जेवणान अशें म्हणजे आता थोडे कडेन लसूण खायनात हय हय ते त्यात कितें कितें खावप नासता. आमी बटाट बिटाट तसले घालिना जेवणाक बटाट घालिना हा टमाट घालिना हा कोथमीर घालिना हय. बाकीचे सगळे खाता आणि लसूण आणि कांदो आहे ना. लसूण नाका नो नाका आनी कांय ना. हा आणि सादें जेवण एकदम सादें. सारकें. आणि तशें कितें तुमचे म्हणजे असं मेन्यू बीन असं डिसायडेड आसता हे न्हू म्हणजे थरयता तसो म्हणजे आयज तुम्ही आयज कितें केला. आयज आमी आतां चण्याचो रोस केला हय खतखतें म्हणलें हम्म. आनी भाजी हय मागीर मिरची काडल्या हम्म. शीत आनी शीत आणि डाळ. दाळ इतलें आनी हेज्या वयर आमकां रांदपाक चड व्हडलें कळना हय आणि तुम्हीच रांदता हय सगळे आमीच रांदता म्हणजे शिनपूय बीन तुम्हीच करता. शिनून आमकां हेल्प दिता न्ही आमी काय करता हय. हेल्प करता हा शिजोवन काडपाचें आमी करता. बाब तू कितले वर्साचो आसतनाच्यान हांगा दोन म्हणून रावता. हांव पयलीं आमी हांगा रावताले तळ्यार मयम लेकाचेर तेन्ना म्हाजी एज 12 वर्सां आसली हांव ल्हान आसलो खूब. ल्हान आसलो हय, तेन्ना 12 वर्साचो. 12 वर्साचो आसतना हांव धोंड रावलो पयलीं. तेन्ना म्हाजे कोण ल्हान कोण नासलो हांवूच आसलो सगळ्यान ल्हान. आनी हेंच्यांनीच म्हाका म्हणजे सांबाळ्ळो हे कशें कितें सगळें म्हाका हेंच्यांनी सांगलें. आनी सगळे कशे आमी उपवास धरता कशे धरप हे सगळे तेंच्यांनीच म्हाका सांगलें. आनी तितकें ल्हानपणान कळना न्हू कितें कशें कितें करप ते सगळें म्हाका हेंच्यांनी शिकलें. मागीर थंयच्यान मागीर आमी जेन्ना थंय गर्दी चड जाली न्हू आमच्या थंय रावपाक बीन आमकां कंजेस्टेड जावपाक लागलें. म्हणजे रावपाक आमकां जर शेंद्री घातलेले हय म्हणजे गर्दी खूब जाली. मागीर आमी थंयच्यान आमचे जे वाडा येयले आसले ते आमी हांगा येयले आनी तेन्नाच्यान मागीर आमी हांगाच रावले. हळू हळू आमी हे सगळे आमी हे करून आमी तेन्नाच्यान हांगाच रावले. म्हणजे तू ल्हानपणाच्यान हांगा दोन म्हणून हय रावता. ल्हानपणान पासून हय आणि थंयच्यान- आमकां अशें सांगलां बीन तू मिलिटरीनी आसता हय. इंडियन मिलिटरीन आसता. हय इंडियन आर्मीन आनी- हय. हांव मागीर ऑलमोस्ट हांगाच शिकला शांतारकान शिकतालो हा आमच्या बिचोले थंयच्यान मागीर करता करता मागीर हांवें पयलीं पुलिशेची एप्लाय केल्ली. तितून हांव वेटिंगेन उरलो जावंक ना म्हाजी. मागीर सायबिणी कडेन हें केलें की म्हटलें वेटिंग म्हणजे म्हाका जॉबाची खूब गरज आसा कशें करून म्हाका गव्हर्मेंट जॉब जावत म्हटलें. हय जेन्ना हें केलें तेन्ना तेणी म्हाका 6 म्हयन्यान सोमतच हांवें आर्मीन जॉब केलो. थंयसून हें जालो वेटिंगेन उरलो मागीर आर्मीन हें केलें एप्लाय केलें. आर्मीन म्हाजें फर्स्ट अटेम्प्टाकूच जालें. आणि मागीर तू आर्मीक जॉइन जालो. जॉईन जालो तेन्नाच्यान मागीर सर्वीस म्हाजी आतां 16 वर्सां सर्वीस जाली. तेन्नाच्यान हांव हांगाच आहा आनी हेंच्या वांगडा रावता पयलींच्यान ल्हान आसतना तो हेंच्या वांगडाच रावलो हेंकां सोडून. आता आमच्या बरोबर आसात 50 वर्सां जे धोंड रावतात आणि 50 वर्सां तांकां जाल्या धोंड रावन 50 वर्सां जाल्या ते म्हणजे आमचे तात्या. तात्या तुवें आतां 50 वर्सां आसा ते सगळें पळयलां म्हणल्यार पयलीं कशें रावताले धोंड आनी आतां कशें रावता. हा पयलीं कशें आसतालें. पयलीं म्हणजे अशें आसलें पयलीं आमी रावताले खूब हय. खूब जाण न्हू. आमी रावपाक म्हणजे कितें करी आमी थोडे ल्हान बीन रावताले बायलांक थोड्यांक हेका रांदपाक हाडटाले आमी हा. आनी आयजांक बायलांक हाडटाले म्हणजे ल्हान न्हू अशें शिवराकूच हा. हय. आतां कशें आमचे दोन बसले बाय तशें तांकां आमी घेवन बसताले. हा. हय पूण आनी ते बरे भशेन आमचे चला तयार हय. तयार वयले म्हाजे हांगता तयार आमी पयलीं तयार न्हू स्टार्ट आमची तयार बरे भशेन चलता आनी बरें बरें आहा आमचें. हय. आमी सामान हाडटा अशोक हो आमचो आतां सांगपाचें म्हटल्यार हो अशोक हा काय ना पयलीं सगळें आमचें आतां सगळें सामान हाडलेलें आहा. हय. नाल्ल कितकेशे आनी कितें भाजी कितकी फाल्यां हाडटा पळय हाडटले सगळें पयसो आमी एकूय दिना पयलीं हय. सगळें तो हाडटा. आमच्या काका खर्च बीन आसा तो कसो करप जाता. आतां जेवण आसा ते सगळें तुमकां नेवे हाडचें पडटा न्हू. तांदूळ जावं नाल्ल जावं भाज्यो जावं हय फळां जावं ते कशें कितें हाडटात.
पडटा आनी बिलां आसता न्हू हा बिलाचेर मागीर आमी आतां व्हडले जेवण जाले काय ना काय आमी जात्रे दिसा सगळो हिशोब करतले कितके पयशे आमचे जेवणाक पडले कितें जालें कितें खर्च कितको येयलो आनी आमकां डोनेशन खूब येता डोनेशन येता हो खूब कोण गोड दिता 10 किलो कोण मुगाची दाळ दिता 10 किलो आनी कोण आनी कितें कितें खूब हय कोण पयशे धाडून दिता 5,000 रुपया सोयरो बिरो आनी हांगातले आमचे कोणी आमचे धोणांक म्हणून एक 2,000 रुपया अशें आमकां डोनेशन येता आणि आता तू करता ते कितें हे आमी गोणे गोणे. हे जे बेतकारी गोणे बांदतात न्हू, हय ते गोणे आमच्या मनान अशें येयलें की आमी हांगा सद्या बेत आहात न्हू म्हणजे आमचे खूब जाण भुरगे आहात जवळ 30-35 आमचे दोन आमचे कडेन आसा हांगा हय तर म्हाजे हांव असं बसता एक दीस मनान येयलें कितें तरी आसतलें गोणे करुया अशें म्हणून म्हणजे आमी आता कितली वर्स जाली तू हे गोणे करता हे आतां हांव जवळ 7-8 वर्सांनी हांव करता तूच करता हांवच करता म्हणजे सगळ्या दोना खातीर करता सगळ्या तू? दोणां या खातीर करता प्रत्येकाच्या दोणां एक 2-2 जोडयो 2-2 जोडयो अशें बांदता पण ह्या वर्सांत आमी चड कित्याक केलां आमी हय गेल्या वर्सा आमची ती चेंद्री जाली पळय तेतूनचे आमच्या 7-8 जाण धोंडचे बाबड्याची तांकां मार बसलो खूब आनी बेतां बितां तेंची सगळी भितर गेली हय तांकां आतां ह्या वर्सा नवी बेतां हाडपाक जाय न्हू तेंच्यांनी हेचे नव्या बेतांक लागून आतां आमकां दोणे आपले जोडे खूब जाय न्हू गोणे हय तेका लागून येवन ह्या वर्सा आमी गोणे खूब करता खूप करता हय. हय अशें आहा तर आनी एका बेताक कितले गोणे बांदप बीन तशें आसता तशें कांय ना तशें काय ना तुजी खोशी तूं बांदता तितली हय आनी बेतकाटी आसता पळय ती खंयच्या झाडाची आसता अमुकूच झाडाची आसपाक जाय ती हे झाडात बेटीची झाडात बेतीची? बेटी जाता हा बेट कशें आतां आमचे फॉर एक्झाम्पल तुमकां सांगपाक म्हणजे आमी कोणे आसता पळय हय कोणे बांबू तुमी जाणा त्याच प्रमाणे ती बेताची झाडां तशीच बेतान जाता हा रानांत तशीच ती काडून तेंच्यांनी हाडप हाडून तांकां आपले खूब प्रोसिजर खूब आहा तांकां की हाडून ते फुगत घालची पडटा तासची पडटा तेच्या उपरांत मागीर ती वळची पडटा जाल्यार बेश्टी तुका ते म्हणजे पयली वळिल्ली आसा वळले ना ते बेश्टी रानांची घेवन येयले लांबचे लांब आसा खूब ते हाडून ती तुका ते तासून ताची क्लीन करून ती फुगत घालची पडटा फुगची पडटा तुका ते वळपाक जाय न्हू हय नाजाल्यार ती मोडटा वळीना जाल्यार वळिना जाल्यार तेका लागून ती फुगत घालप आनी मागीर ते वळप हा आणि ती कितले उंचायेची अशी फिक्स असता म्हणजे ना, ना, इतल्याच ना. उंचाय बीन तुका आसूंक जाय समज तेजी? तुमच्यान जाय ती म्हाका आसता 4 फूट तरी आसता 4-5 फूट आसतात ती आणि असं जर धाकटो भुरगो दोन धाकटो बरोबर ताका धाकटी आसता ताका धाकटी धाकटी, आसता हय. व्हडल्यांक खूब व्हडली हय सायजी खूप मेळटात बाजारांत जाय तसल्यो हा. तुमकां जाय तसल्यो मी पळोवन घेवपा जाता तशें आसता ते हय. अमुकूच सायज अशें ना आणि ताका बेतकाटीक जात्रेच्या दिसा फुलां बीन कितें घालप जाता फुलां घाला म्हणजे मोगरेचे गळे घालतात थोडे मोगरेच्या कळे होय. आणि सायबिणीचे कितें नाते आसा म्हणजे बेतकाटी घेवन असतात बेतकाठी जी असता न्हू हय. ही बेतकाठी असता न्हू ही कोणाक आता बेतकाठी दिता ती बेतकाठी आमकां नाचपाक नाचपाक हय. ही बेतकाठी कोणाचेर मारपाक आनी अशी कोणाक हे करपाक न्हू ना. हे कांयशे धोण आमचे असता न्हू ते कितें करता बेतकाठी ते देवळाक लायता हय ती देवळाक थंय लावप न्हू सायबिणीचे चिरांक वयता त्या हय. टायमाक चिरांक लायता ते ती लावप न्हू तिजेर मारल्या सारकी जाता आमी ती बेतकाठी ती हय. बेतकाठी आमकां सांगला थंय सांगता ते की बेतकाठी तुमकां नाचपाक ही हय नाचपाक तुमकां ती बेतकाठी ती कितें आमकां कोणाक मारपाक न्हू थोडेशे बेतकाठेन हे मारपाक दोन हे करता रॉंग तशें करप न्हू ती खरी बेतका- नाचपाक आमकां नाचपाक लागोन ती बेतकाठी उमेदीन नाचपाक उमेदीन नाचपाक हय. तुम्ही सुद्धा जर त्या टायमाक जर थंयसर तुमी जर समज आमच्या मंडपान पावल्यात न्हू धोंड नाचता आसतना हय. मंडपान तुमी जर हय. फाल्यां येयल्यात न्हू तुमी जात्रे दिसा हम्म. तुमकां सो उमेद येते नाचपाची हय. अशे कितलेशेच धोंडा आयल पब्लीक आहा आमच्या कडेन भावीक दोना- येतात ते भावीक आमचे धोंडाचे बापूय आसा हय. बेतकाठी घेवन चेड्याची बेतकाठी घेवन बापूय नाचता भितून तशी कोणे घेतल्यार जाता ती मागीर हय हांव आतां तुका हय. नाचपाची उमेद आहा जर आमी व्हरता हय. तुका भितून नाचपाक हा तूं तशें पोट भरून नाच थंयसर हय आमी दिता तुका आमचे बेत दिता नाचपाक तुका हा तशें आसता अशें आसता ही बेताची हें आसा हय हे कोणाक थोडे कितें करता बेताची दुरुपयोग करता तो तसो करप न्हू हो उपयोग सारकोच उपयोग करून घेवप आसता बेताचो आता जेन्ना इंडियन मिलिटरीन आसता तेन्ना केन्नाय तुका हांगच्यान आपोवप जाता वा केन्नाय केन्ना केन्ना तूं हांगा पावयना आता म्हणटकूच फाल्यां थंय- वचपाक हा. फाल्यां वचपाचो हा तूं. फाल्यां वचपाक हा. हय म्हणजे आता 2 दीस 3 दीस जितले गावता तितले उपवास हम्म. हांव फाल्यां वचपाक हा.
नाही तर नेक्स्ट फाटल्या वर्सा येवपाक गावंक ना त्याच्या म्हणजे फाटल्यान. थंय कसो मागीर तूं उपास बीन पाळटा वा थंय थंय- अनवाळें कसो थंय म्हाका मातसो प्रॉब्लेम जाता उपवास ते- तेन्ना करपाक. हय मागीर थंय हांव तांकां सांगता अशें अशें आहा म्हटलें हय हांव व्हेज जेयतलो हा. न्हावन न्हावन म्हाका कितें करपाक गावना कित्याक ना ड्युटेर वयचेच पडटा. आनी मग- तशी वेवस्थाय थंय आसची ना. हो फक्त व्हेज जेयता हांव Veg. थंयसर व्हेज जेयता आनी जशें देवीचें थंय नांव घेता आनी तसोच ती कितें म्हणजे म्हाजे जॉबा खातीर हांव म्हणजे सांगता की असो आहा म्हाका मातशें सांबाळून घे हा. कित्याक म्हाजेन जायना न्हू तें करपाक हे न्हावन न्हावन हे करपाक परत कितें उदीक पिवपाक जाय जाल्यारूय न्हावंक जाय ते म्हाजे कडेन जायना आनी थंय कशें आहा क्लायमेट मोस्टली गरमी आसता केन्ना सर्दी आसता आनी उदीक पिवपाचेंच पडटा परत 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 हे उदीक अवेलेबल नासता आमकां. हय म्हणजे मागीर- आसा तितूनच हय तुका आतां उपास- राजस्थान आहा न्हू थंय आनी उदकाची प्रॉब्लम आहा हा. मग थंय आमकां म्हाका असोच व्हेज रावता हांव फक्त आनी कांय ना. म्हणजे तूच स्वता बीन रांदता थंय मागीर त्या ना ना वेळार? ना आमचे रांदपी वेगळे आहा हा. थंय रांदपी वेगळे तांकां हांव सांगता की हांव व्हेजूच जेयतलो म्हणून ते म्हाजे व्हेज सेपरेट हे करून दवरतात. आनी तशें ते कुशीन तशे काडून बाकीचे दवरतात. असतात थोडे हा. ते व्हेज जेयता ते तेंचे आनी म्हाजे सेपरेटूच जाता हा मागीर थंय पूण तूं हेचो शिवराक आसा ते पाळटा पाळटा आनी 5 दीस पाळटा 5 दीस पाळटा. आनी हांव पयलींच्यान पाळटा जेन्नाच्यान जॉयन जाला तेन्नाच्यान आनी तेच्या पयलीं सुद्दां जेन्ना जॉयन जावंक नासलो तेन्नाच्यान फक्त इतकेंच हे आहा की पयलीं हांव ल्हान ल्हान म्हणजे हेंच्या कडेन जावंक नासलो म्हणून ल्हान बीन हेंच्या कडेन रावतालो आतां ते पॉसिबल जायना हय म्हणून आतां जसो व्हेज रावता फक्त. Yes. आनी मागीर आतां नेक्स्ट टायम हांव पळयता आतां नेक्स्ट इयर जर येवपाक गावलें जाल्यार येतलो हांव हा. परत तेन्ना सारको शिवराक की हे फावट म्हाका आपयलो मातसो प्रॉब्लम आहा म्हणून आपयलो हा पूण म्हणजे तुका ड्युटी आसा तेन्ना मागीर वयचेंच पडटा. वयचेच पडटा ते कितें सांगूंक तांकां कितें कळायना सांगलेलें आमचे आमचे कल्चर कशें कितें आहा तें तांकां कितें ते एग्री जायना भितूर म्हाकाच हे करून कशें हे करून पूण तशी खंतूय ना कारण तूं थंय बीन एक मायेची सेवा हय, करता, हय. भारत मायेची सेवा करता. सेवा करता हय. मग तशीच हांगासर म्हणजे दोनूय कडल्यान म्हाका एडजस्टमेंट करचेंच हय. पडटा तशेंच अजून मेरेन ते चालू आनी हेच्या फुडें जितले जाता तितली हांव सेवा करता जितले जाता तितले म्हाजे कडेन जाता तितले हांव करता. हांगाच न्हिदप बिदप जर हय. आतां 5 दिसांक दोन 5 जाल्यार दिसांक हांगाच न्हिदपाचें. हांगाच रावप हांगाच न्हिदप हय. सगळें कितें आहा तें हांगाच सगळें. आतां कितें तुजी थोड्यांची कितें अडचण बी आसली हय. कितें म्हणजे कोणाचे प्रॉब्लेम आसता हय. घरा कडेन बाबा कोण तरी एकटीच आसता हय. बायल ते थोडे जाणटे आसता आमचे भुरगे कोण विचारना ना जे भुरगे आसता न्हू ते 5 दिसांक एकदां बॅग भरून आपले भायर सरले ते मागीर ते हांगाच. भायर सरले ते 5 दीस जाले काय मागीर घरा कडेन वयतले आनी हय. आयज आमी हें धरतना आमचो हे उपास धरतना आमी तुळशीक देवान घरा कडेन पुजा करून सगळें देवा सायबीण पुजा करून सायबिणीचे श्लोक म्हणून जावं तुळशीक उदक घालून आमी आयज उपास आमी सुरवात करता तसोच सोडटा आसतना सुद्दां तशेंच न्हावन धुवन देवाची पुजा करून तुळशीक उदीक घालून आनी उदक पिवन तशेंच हें करप तें आसता. आमचे जसो धरलेलो धरल्यार उपास तसोच तसोच सोडप. तसोच सोडप आसता तो हय. आमी जसो धरता न्हू त्याच पद्दतीन सोडप आसता 5 दीस हें करप आनी अशें आमचें एकवादाचें हें आसा हें हय 5 दीस 5 दीस. धरप आनी 5 दीस अशें करून सोडप तें. तर आयच्या ह्या व्हिडिओंतल्यान आमी तुमकां भटवाडी मये गांवान कशे तरेन एकवट जाता तें दाखयलें तशेंच हेरूय गांवान आतां शिरगांव मायेच्या उत्सवाच्या निमतान जात्रेच्या निमतान खुबशे धोंड वेगवेगळ्या सुवातींनी एकवट आसा ते करून रावतात थंय जेवतात आनी थंय आसा ते आपले 5 दीस जावं 3 दीस आसा ते सारतात वा तो उपास आसा तो पाळटात अशेच वेगवेगळे विशय आनी नवे नवे विचार आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतली ते खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Corn.